Bapa Putra Katnya, Vandan Moi Masasna, Bapa Putra Katnya, Vandan Moi Masasna. Bapaचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असू. तुमचे सोवे असू. मोगाळ बांबुडीनो आज आज आम्ही उगडास कोत्ता देव मंदिराची लातेरानांच्या महामंदिराचे उगडास आम्ही कोत्ता आणि आम्ही देवाचे मंदिर आणि आज एक मंदिर शासनाच्या जिविताक गेल्ले कांदोली नमस्कारेनेस तिचा उगडास कोत्ता शासनाक ती सुकांत आसूंक कसले गुन्यांव आहाले देवान बोगसूंक मागुया आनी ही भेट देवाक मानता तसली जावचे खातीर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोदविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपोदविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakukur, sumia kakukur, kakukur. Krista kakukur, Krista kakukur, kakukur. Sumia कुंसर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टां संसारी. सर्वेश्वरा देवा, स्वर्गींच्या राया, सरपोदविदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकांता. सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमिया देवा, देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परान सासनांच्या देवा, हे स्वातेर तुझी कृपा वोत. तुका उलो मारतल्या समेस्तांक तुजो आदार दी आनी हांगासर तुज्या बावडत्यांची काळजां तुज्या उतरान आनी तुज्या संस्काराच्या बळान घट कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता देवा सासनांच्या सासना.
इजिकेल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवदूतान म्हाका देव मंदिराच्या दारवट्याशी परतून हाडलो. देव मंदिराचो फुडो उदेंती वाटेन आसलो. तर उदेंती वाटेन देव मंदिराच्या उमऱ्या पोंदाक तावन उदकाचो वाड भायर सरतालो आनी उदेंती वाटेन व्हांवतालो. हें उदक देव मंदिराचे उजवे कुशी पोडल्यान वेदीचे दक्षिण वाटेन व्हांवतालें. तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवट्यांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानूच व्हरून उदक उजवे वाटेन भायर व्हांवतालें थंय उदेंती वाटेन आसलोल्या भायल्या दारवट्यां लागीं म्हाका पावयलो. हातान माप घेवपाचें सूट धरून उदेंती वाटेन तो गेलो आनी 1000 हात ताणें मेजले. मागीर ताणें म्हाका वाडांतल्यान व्हेलो. उदक पांयाचे खुंबेक पावतालें. दुसरी 1000 हात ताणें मेजली आनी म्हाका 9व्या वाड्यांतल्यान व्हेलो. आतां उदक म्हज्या दोपरांक पावतालें. आनीक 1000 हात ताणें मेजले आनी परतून म्हाका वाडांतल्यान व्हेलो. हे पावटी उदक पेंटाक पावतालें. 9व्यान ताणें 1000 हात मेजले. आतां नोड जाल्ली आनी ते नोडींतल्यान मोज्यान उतरूंक जायना जालें, कित्याक वाट चोडून खोल उदक जाल्लें. उतरूंक जायना तसली नोड. तेन्ना ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, तुवें हें देखलाय मू? मागीर ताणें म्हाका ओदीक पयस व्हेलो आनी परतून नदीचे देगेर पावयलो. परतून पावयलो तेन्ना नदीचे देगेर दोनी वाटांनी हांवें खूब झाडां दिखलीं. ताणें म्हणलें, हें उदक उदेंती वाटेन व्हांवून आराबा आनी दोयऱ्या पर्यान पावता. आनी दोयऱ्यान पावतोच दोयऱ्याचें उदक एक गोड करता. आनी जंय जंय ही नोड पावता थंय जिवीं रोचना, जिवी उतोल्ली आनी जायतीं माशली आसतली. कारण हें उदक पावता थंयसर भलायकी हाडटा आनी ही नोड व्हांवता थंयसर सुबां जिवीत उपजता. नदीच्या दोनी वाटांनी देगेर सोगलें जिन्साचीं फळां दितात तसलीं झाडां जातलीं. ताचीं पानां कोदींच बावचीं नात आनी तांचेर फळां कमी जावचीं नात. म्हयन्याच्या म्हयन्या तांकां नवीं फळां जातलीं, कित्याक देव मंदिरांतसून व्हांवतल्या उदकान तीं शिंपल्यांत. तांचीं फळां खावपाक बरीं आसतलीं आनी तांचीं पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. दोलबारांचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. आनी एकदां म्हणया, दोलबारांचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देव आमचो आसरो, तो आमचें बळ. कोश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. भुंय कांपल्यार कांपू, दोंगर खोल दर्यांत उमटोन पडूं, आमी हालची ना. जबाब. दोलबारांचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. देवाच्या शाराक कुशालकाय हाडटली. व्हांवतात उदकां एके नदीची. भोव व्हडत्या सुरवेस्पोराचो पवित्र निवास थंय आसा उबो. देवान जोर तिकान केलां शारा मदें, तर तें शार हालोत कशें? जबाब. दोलबारांचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. दोलबारांचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. येयात, पळयात सुरवेस्पोराची कर्तुत्वां. ताणें प्रितुमेचेर केल्लीं ओजापां. जबाब. दोलबाराचो सुरवेस्पोर आमच्या सांगाता आसा. जाकोबाचो देव आमचो किल्लो. उद्गाराक उबी रावया. Survespora, Survespora, निर्मळ काळीज देवा, रोचून घाल म्हज्या होड्ड्यान आनी तुज्या सोडवणेचो परतून म्हाका संतोश दी. Survespora, Survespora,
सर्वेस्पोर तुमचे सवे असू. तुमचे सोवे असो. स्वाम परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जुदेवांची पास्कांची परब लागीं पावलेली. जेजू जेरुसाल्या गेलो. देव मंदिरांत बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलेले ते ताका सांपडले. ताणें दर्यांची एक सैती केली आनी ती घेवन तांकां सगल्यांक शेळयां बैलां सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकारांचे दुडू ओतले आनी तांचे मांड उमटिले. पारवे विकतल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगलें हांगासरलें काडात आनी म्हजें बापाचें घर तुमी वेपाराचें घर करूं नाकात. तुज्या घराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हणलें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली खुणांत तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां परतीपाळ केलो. हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हणलें, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तूं तें नव्यान बांदतलोय? पूण तो आपले कुडीच्या मंदिराची खबर कोत्तालो. तेन्ना जेजू मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो. आनी जेजून उलयलेल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. काणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, लातेरानांचे महामंदिराचो आज उगडास करता. महामंदिर, व्हडलें मंदिर, कॅथिड्रल, आज ताचो उगडास करता. एक कॅथेड्रल म्हणल्यार त्या प्रांतांतली इगोर्जांची आवय. आमचे गोंयचें कॅथेड्रल से कॅथेड्रल ओल्ड गोवा आसा, सांत कातरिनांची इगोर्ज. आनी कसलेंय व्हडलें फंक्शन जाता, धर्मीक फंक्शन थंय जाता. बिस्प साहेब थंय मीस करूंक वेता. पास्कां समयार जावं दुसऱ्या व्हडल्या घडण्या समयार थंय तो मीस करता. आनी आख्ख्या संवसाराची महामंदिर सेंट जॉन लॅटरन, तें भगवान जॉन लॅटरनाची इगोर्ज रोमा शारान. आनी सेंट पिटर्स बाजिलिका ही व्हडली न्हू, पूण सेंट जॉन लॅटरन, भगवान जॉन लॅटरनाची इगोर्ज व्हडली इगोर्ज. आनी कसलेंय व्हडलें फंक्शन थंय आसता, मोगाळ पाप साहेब ते इगोर्जेन वचोन तें कोत्ता. भाव भयणीनो, आज आमी देव मंदिराचो उगडास करता. देव मंदिर, देवाचो टेंपल हाचो उगडास करता. आनी आमी सगळीं देवाची मंदिरां. देव आमच्या सव्या आसा आनी जंय देव आसा थंय मान आमी दिवंक जाय. आनी जावं येसुवातेर देव आसा, खरीच भाशेन आमी मानान हांगा रावंक जाय. आनी जावं मीस जाले मागीर खबरो मारूंक ते भाशेन जायना. भक्तीपणी हांगा रावंक जाय. ही आतां इगोर्ज बंद आसली आनी ती हे घडणेक तयार जावपाक मातशें तयार केली. 30,000 दिवन इगोर्ज
निगूत केली जावं ह्यार जायतो वावर केलो बांबडिनो इगोर्ज देवाचें मंदीर मानान आमी रावंक जाय आनी जायते कडेन तुमी जाणात इगोर्जेन बेश्टे मोटवे घालून भितर सरोंक दिनात कित्याक मानाचो जागो देवाक मान दिवपाचे सुवातेर देवाक अंदो दिवपाचे सुवातेर थोडो लोक आपणाक एटेन्शन ओडूंक सोदता देखून असल्यांक थंय जागो ना आनी जावं इगोर्जांनी भितर सरतले जाल्यार देखून ते मोटवे हाडल्यार भितर सरोंक आनी दुसरें आंगोस वयल्यान घालून भितर सरपाचें आनी इगोर्ज मानाची सुवात आमी देवाचें मंदीर आमी आमच्या काळजान देव आसा आनी जंय देव आसा थंय भोक्तीपणान चलोवंक जाय आयज पयले वाचपांत आमी आयकलां देव मंदिरांतलें उदक व्हांवतालें आनी देव मंदीर कृपेची जोर आनी वांजेलान तर देव मंदिरान जेजू गेलो आनी थंय वेपार धंदो कोत्ताले जावं थंय देवाच्या देव मंदिरांच्या टेंपलाच्या बॉक्सांत पयशे घालताले पूण एकूच भाशेन जावपाक जाय आसले आनी ते एक भाशेन जावपाक थंय थोडे पयशे एक्सचेंज कोत्ताले ते भायर करपाचे देव मंदिरांत करूंक लागले जे कोण थंय वडील आसले ते आपले मनशांक धरले आनी हे भाशेन वेपार धंदो कोत्ताले जावं थंय भेट दिवपाक जावं पारवे जावं मेंढरे ते थंय विकूंक लागले बांबडीन जेजू आयलो आनी सयत्यो करून सगळें धांवडायलें म्हजें घर मागण्यांचें घर वेपाराचें घर न्हय मागण्यांचें घर इगोर्जेन भितर सरता भोक्तीपणेन आमी आसूंक चलोवंक जाय आनी बरें तें करूंक जाय बांबडीनो हो संवसारूय एक देवाचें मंदीर ते संवसारांत सगळें देवान सोबीत सुंदर केलां हें सोबीत सुंदर सांबाळूंक आमी वावरूंक जाय एक कांतार येयलें आमचें गोंय भांगाराचें गोंय तें काडें करूं नाकात कोडसो हाडून काडें करूं नाकात सोबीत गोंय आनी मेंगलोरसून एक कांतार तें आयकलें सोबीत गोंय काळें करूं नाकात भांगाराचें गोंय देवान आमकां सोबीत सुंदर गोंय दिलां सोबीत सुंदर सांबाळूंक देवाचो आदार मागुया आनी आमचें जिवीत देवाचें मंदीर सोबीत सुंदर सांबाळूंक ओत्मीक वाटेन बाग्यानपणान जियोंक हे मिसान आदार मागुया कांदोलिना ही आमची भयण ह्याच संवसारांत जियेली आपलें जिवीत देवाचें मंदीर बाग्यानपणी ती जियेली सरभोंवती बरेपण शिंपडावंक ती वावुरली आज देवाच्या जिवितांत ती गेल्या सासणाच्या सुखान ती आसपाक हेंच आमचें खावतें मागणें बापाक उबारिया पेटोनेच्या वेळार गीत घेवया C7 पेज नंबर 31 C7 पेज नंबर 31 So
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाणे मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनीक मैबेन आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुजी पवित्र सभा संतोषान इंदेणी तुका भेटयता आनी ती तूं मोयपासान मानून घे. आनी हे तुज्या पवित्र मंदिरांत एकठांय जावन आमी तुजी पोरजा ह्या गुटां वरवीं सासणाची सडवण झडूंक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्वरात बाताव. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मनाक हें दिसतें घर बांदूंक तुवें आमकां उदारपणान फावो केलाय. हांगातून तुजें शीं चलून वेतल्या तुज्या वाटसुऱ्या कुटुंबाक थांबो नासतना तुजे कृपेचो आदार दिताय. तुजे आनी आमचे मदें एकवट आसचो म्हूण तुवें अगणीत जाणवायेन आनी मोगान येवशिलाय. ताची तूं ह्या घरांत विचित्र संस्कारांनी खुणान दिताय आनी तो खरेपणी घडोवन हाडटाय. कित्याक हांगात तूं जिव्या फातरांचें तुजें मंदीर बांदीत आसाय आनी शेकानशेक प्रितुमीचेर जेजूची गुदार्थ कूड आमची पवित्र सभा विचित्र तरेन तूं वाडयताय. हे परी सर्गीच्या जेरुजाल्यांत ती शेवटी संपूर्ण जावन आमकां तुजे शांतीचें दर्शन भोगूंक मेळटलें. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी तुजे थरपणाची आमी स्तुती करता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण संसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कावस घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची कावस, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्याची सून आमी होऊन डोकाता आनी
बापा, जेजूच्या मोरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो भोगटीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कावस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुजे चाकन्नी कांदोलीन मास्कारेंयेस हेच्या आत्म्यांची काकूट कर. तिका हे संवसारांतले 1 म्हयनो जालो तुवें आपोवन वेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली, तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवंत जावं. पुनर्जन्मपणाचो बोरमास्सो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमी तुजें जिवें मंदीर कशें जिवंक भाग्यवंतपणान जिवंक आमकां आदार दी. आंकवार मर्यादेची माये सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुझे, भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुझे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सरपदवीदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. ते जेजू वरवीं, ते जेजू सांगतान ते जेजू ताई बापाक मान म्हणून दिवंक वावुरता. आनी बापाची खरी भुरगीं कशीं चलूंक ते जेजू शिकयल्ले मागणे म्हणून आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां तरणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येजवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, आमची शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशेक प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी.
आमच्या जिविता उदेशी आनी पवित्र केल्ल्या जाग्यांचेर बापाक मान दिवंक शिकयतलो जेजू आमचो सर्वंडार येत ताच्या जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी सुमया वेमचे भितर येवचे म्हाका पावना पण तुझ्या एकाच जेवतरानूच उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. मेळटली. जेजूक आमच्या खालसान घेतना गीत घेवया. D10 पेज नंबर 52. D10 पेज नंबर 52. Pratunya Sarvespara Sargincha Bapa Atansha uleल्या संस्कारावरवीं तुका आमी स्वतान सोड आनी सोड ओळखूंक पावू. हे परी ह्या पवित्र मंदिरांत फावो तो मान तुका दिवंक आनी एक दीस तुज्या सर्गीच्या मंदिरांत सगल्या भक्तां बरोबर तुजी मोहिमा भोगूंक आम्हा समेस्तांक फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे असो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वरदकार. शेवटा गीत घेवया. V12 पेज नंबर 258. V12 पेज नंबर 258.